नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या साहित्य दर्पण या कार्यावळीत हांव मानसी केरकार मोगाळ पळोवप्यांक येवकारता. इश्टानो, कविराय डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय म्हणटाले, कविता ही काळजांतल्या गर्भकुडींतली देवता. काळीज दिल्यार पावता. मनांतल्यो असंख्य भावना जेन्ना सृजनाच्या आंगणात बसून शब्दसुरांनी आपले शब्द आळयता तेन्नाच कविता जल्म घेता अशें म्हाका दिसता. आयज आमच्या मदीं आसा गोंयची धूप, एक पत्रकार, कोंकणी मोगी, लेखिका, कवी तशीच साहित्यीक, कोंकणी भाशा मंडळाची आदली अध्यक्ष आनी ह्या वर्सा द गोवा हिंदू असोसिएशनाचो कविवर्य बाकीबाब बोरकार पुरस्कार मानकरी भोमानेस्त अन्वेषा बाय सेंभाळ आमच्या मदीं आसा. साहित्य दर्पण कार्यावळीत हांव तुमकां येवकार दिता. देव बरें करूं मानसी. अन्वेषा बाय, जेन्ना पुरस्कार मेळटा खोस, उमेद येता, उर्बा येता, उर्जा येता आनी येदी मोठी जापसालदारकी येता. तुमकां अशें दिसता की जापसालदारकी आतां वाडल्या? मानसीबाई, देव बरें करूं. पयलीं तर म्हाका दिसता जेन्ना लेखणी हातान घेतली तेन्नाच्यान ही जापसालदारकी सांगाता आसा आनी ताका तशें कारणूय आसा. म्हणजे म्हाका पुरस्कार जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना हांवें जें भाशण केल्लें तातूंतय सांगिल्लें की जवळ जवळ 12 वर्सांचेर हांव बरोवंक लागलें आनी बरोवंक लागल्या उपरांत म्हणजे खोस आशिल्ली, कौतूक आशिल्लें, सगळें आशिल्लें. पूण जेन्ना बरोवंक लागलें तेन्ना सगळ्यान पयलें जें बालकडू मेळ्ळें तें म्हज्या बापाय कडल्यान, कारण तो स्वता लेखक आशिल्लो आनी ताज्या पेक्षा चड कोंकणी चळवळीचो तो भाग आशिल्लो. म्हणटकर तेन्नाच्यान ताणें एक गजाल ठासून म्हज्या मनान भरली की तूं जें बरयता तें फक्त मनोरंजना खातीर न्हय, तुज्या उमेदी खातीर न्हय, तूं एका भाशेक तुजें योगदान दिता आनी ताका लागून ही जबाबदारी, ही जापसालदारकी तेन्नाच्यान म्हज्या बरोबर आसा. पुरस्कार मेळटकर एक जाग आयिल्ल्या भशेन ती परत एकदां जाग येता. पूण म्हाका दिसता पुरस्कार मेळटकर म्हणप की आतां जापसालदारकी वाडल्या हें चुकीचें थारतलें. ती जापसालदारकी ज्या दिसा तूं बरयता आनी ज्या दिसा तुका दिसता की कोणें तरी तुजें वाचचें, कोणें तरी तुजें वाचून ताका आनंद मेळचो किंवा ताका तातूंतल्यान जें कितें मेळूंक जाय तें मेळचें जाल्यार म्हाका दिसता ही जापसालदारकी त्या दिसाच्यान तुज्या सांगाता आसपाक जाय. वा. एक युवा चळवळींतल्यान तूं मुखार आयलें. तुजे म्हणजे घरा कडेन साहित्यीक बॅकग्रावंड तुका आशिल्लो तेन्ना कविता खंय ना खंय तरी अशीच होवर जावन तुज्या मेरेन आयल्या आसतली. पूण म्हाका एक मुजरत विचारन दिसता की एक साहित्यीक आमी म्हणटा एक मटिरियल जेन्ना साहित्याचें आमी ताजे कडेन वतना एक कितें तरी तकलेन येता, थॉट येता. तो थॉट प्रोसेस तुजो कसो सुरू जाता? एस्पेशली कविता, कित्याक कविता हो म्हाका दिसता सगळ्यान चड डिफिकल्ट, कित्याक ते फक्त यमक जुळोवपाची ती कविता न्ही, तातूंत एक विचाराची पेरणी जाता लोकां मेरेन ती पावता. तेन्ना तुज्या कडेन हो प्रोसेस कसो सुरू जाता म्हाका जाणून घेवपाक आवडटलें खूब. प्रोसेस म्हळ्यार म्हाका दिसता तुज्या भितर जर संवेदना आसा, इफ यू आर म्हणजे खंयचीय गजाल पळयता आसतना जर तूं एका वेगळ्या नदरेन पळयता की बाबा ह्या गजाली फाटल्यान कितें आसतलें काय, किंवा म्हणजे स्वताक लागता तेंच न्हय, दुसऱ्यांचेंय दुखणें जर तुका लागता किंवा कितें जें घडटा तातूंत तुका जर एक तुजी विचार प्रक्रिया जर सुरू जाता जाल्यारूच तूं म्हाका दिसता लेखक जावपाक शकता. एक सादें उदाहरण दिता, म्हणजे ताजी कविता अजून बरोवंक ना हांवें, पूण बसीन वतालें हांव आनी एक चली चडलें बसीन आनी ताज्या हातान पुस्तक आशिल्लें आनी तें धडपडत धडपडत चडलें आनी म्हज्या सायडीन येवन बसलें आनी ते अक्षरशा नोट्स घेताले, म्हणजे मोबायलार पळयताले आनी बरयताले. इतल्यान कंडक्टर आयलो ताचे कडेन तिकेट घेवपाक आनी कंडक्टरान पळयलें की ते कितें तरी करता आनी कंडक्टर राव हांव मागीर येता म्हणपाक लागलो आनी कंडक्टर फुडें गेलो आनी परत आयलो. सो म्हज्या तकलेन तेन्ना विचार प्रक्रिया सुरू जाली की अरे कंडक्टराक त्या मुमेंटाक दिसला काय की हांवें करपाक शकलो ना, हांव शिकपाक शकलो ना, तें शिकता जाल्यार ताका शिकोव, हांव मागीर तिकेट काडपाक येता. आनी तातूंतल्यान केन्ना तरी ती कविता जल्माक येतली, म्हणजे तें बीज आयलें तकलेन. सो म्हाका दिसता खंयचोय जो साहित्यकार आसता ताची प्रक्रिया अशी आसपाक जाय, म्हणजे कोण बसून ठरोवन कविता बरोवंक शकना. म्हाका तरी दिसना की खंयचोच कवी आतां बसलो आनी आतां हो विशय, आतां ह्या विशयाचेर हांव कविता बरयता, हें जावप खूब कठीण. म्हणजे माधव बाब आमकां सदांच सांगताले, माधव बाब बोरकार, की जें सुचता तें बरोवन दवर, ताची केन्ना तरी कविता जातली. ती 2 सेंटेन्सां आसूं नाजाल्यार ते 2 शब्द आसूं. सो म्हाका दिसता ते 2 शब्द किंवा तें जें बीज सुचता ती
केन्ना तरी ताजी कविता जाता किंवा केन्ना तरी ताजी कथा जाता, पूण तें सुचपाक जाय, तो दृश्टिकोन तुवें दवरपाक जाय, आनी तो म्हाका दिसता तो मुद्दम बळकावंक शकना तूं. ती संवेदनशीलता तुज्या बरोबर. भितर आसप गरजेची. म्हणजे एक हांव समज समप केलें हांवें जाल्यार एक बीज रोखडोच रूख जावपाक ना, शकना, ताजो अजिबात ना. रोपो जावचो पडटा सामकें, आनी मागीर ताजो सामकें. रूख ताजेर म्हणजे चिंतन जावपाक जाय, ताजेर तें पिकपाक जाय, म्हणजे तें तयार जावपाक जाय, मागीर तें पानार वाडपाक शकता तो शिजल्या उपरांत. अर्द कच्चे वाडल्यार ताचें कांय जावचें ना. सामकें. बरोबर. सो साहित्य ही जबाबदारी अशें तूं म्हणटा. पूण म्हाका एक सहज एक विचारून दिसता की हय बरोवप जाता. आतां नवे निर्वांचीत म्हणटा तशे खूब खूब लेखक येता. पूण एक वेगळो एक पॅरलल युनिवर्सान समज हांवें तुका एक क्वेश्चन केलो की साहित्य ही लेजर एक्टिविटी काय ती जबाबदारी? म्हणजे एक तूं साहित्यीक हे धरनासतना एक लेमॅनाच्या बद्दल हांव विचारता, जाल्यार ती एक लेजर एक्टिविटी हय म्हाका कितें तरी येता, म्हज्या मनान तें रावपाक शकना, त्या खातीर तें पेपरार येता, काय ती जबाबदारी म्हणून पळोवपाक जाय आनी त्या वटेन विचार करपाक जाय अशें तुका दिसता? मानसी, म्हजें स्पश्ट मत की ज्या दिसा तूं आपलें साहित्य किंवा आपली कला दुसऱ्यांच्या हातान दिता, ती फक्त लेजर एक्टिविटी उरूंक शकना. बरोबर. लेजर एक्टिविटी म्हणून तूं बरयता जाल्यार तूं बरय, तुज्या डायरेन दवर आनी तुका जाय तेन्ना तें वाच तुज्या पुरतें. पूण ज्या अर्थान तें कोणें तरी वाचिल्लें आमकां जाय, ज्या अर्थान तुमी तें प्रकाशीत करता, ज्या अर्थान तुमी दुसऱ्यांच्या हातान दिता, थंय जबाबदारी ही येताच. कारण तूं दुसऱ्याचो वेळ, दुसऱ्यांचे श्रम, दुसऱ्यांचें मनोरंजन ह्यो सगळ्यो गजाली तातूंत आसतात. म्हणजे ताजो दुसऱ्याचो वेळ हांव कित्याक वेस्ट करपाक जाय? बरोबर. आनी दुसरें हांवें जें परत म्हळें की हें एका भाशेक कंट्रिब्युशन. म्हळ्यार हांव जेन्ना कोंकणींतल्यान बरयता तेन्ना कोंकणी भाशेक हांव योगदान दितां आनी तें योगदान योग्यूच आसपाक जाय. म्हळ्यार थंय तूं कॉम्प्रमायज करपाक शकना, कारण अल्टिमेटली कशें की कोणीय जेन्ना कोंकणी साहित्य एकंदर पळयता तेन्ना तो एक तरेचे तो एक लेवल सेट करता. आनी आज कोंकणी साहित्य खंय पावला किंवा कोंकणी साहित्य खंय वता हें करता आसतना थंय तुजी जर कविता, तुजो जर लेख, तुजी जर कथा तातूंत आसा जाल्यार ती तें लेवल थारायता न्ही, खंय तरी तें एक ल्हानशें कॉन्ट्रिब्युशन. सो थंय तूं ती मनरिजवणेक जाल्यार म्हजें स्पश्ट मत की तूं तुज्या डायरेन दवर. पूण तुका जर तें दुसऱ्याच्या हातान दिवंक जाय जाल्यार मागीर ती जबाबदारी आनी तुवें ती काटेकोरपणान पाळूनूच तुजें साहित्य दुसऱ्यांच्या हातान दिवपाक. सामकें म्हाका पटलें तुजें मत. कारण खुबशे लेजर एक्टिविटी म्हणजे सहज एक साहित्य ना म्हाका आवडटा, जस्ट आतां कशें म्हणजे ह्या आमचे युगूच अशें जाला की तो करता म्हणून म्हाका करन दिसता आनी अशे तरेन खुबशी साहित्य येता. पूण ती खंय तरी अकाउंटेबिलिटी ताजी जावपाक जाय अशें म्हाकाय दिसतालें. पण एका साहित्यिकाच्या हातूंत तोंडान आयकल्यार म्हाकाय बरें दिसलें. फुडलो प्रश्न म्हजो कोंकणी भाशा मंडळाच्या संदर्भान आसा. कोंकणी भाशा मंडळ खडेगांठ संस्था भरपूर आनी सातत्यान कोंकणी खातीर वावर करपी अशी संस्था आनी तातूंत एक इतिहासीक खीण आयलो जल्माक. बायल मनीस कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्षपद सांबाळटा, युवा प्रतिनिधी आनी ताज्या बरोबर क्षमतेच्या बळार तुजी नेमणूक जाता आनी तूं अध्यक्षपद सांबाळटा. कशें दिसलें ताजे खूब तुवें हाज्या पयलीं खूब उलयलां. पूण म्हाका एक खूब इम्पॉर्टंट प्रश्न, खूब म्हत्वाचो प्रश्न. एक एदी व्हडली संस्था जेन्ना अध्यक्ष म्हणून तूं लोकांचें प्रतिनिधित्व तूं करता तेन्ना कसली आव्हानां, एक चॅलेंजींग टास्क तुज्या मुखार आयली? कित्याक ते एक नासतले, ती कितलीशीच आसतली आनी म्हाका जाणून घेवपाक जायच. निश्चित आव्हान आशिल्लें. कारण तुवें जशें म्हळें की हांव जेन्ना कोंकणी भाशा मंडळाचें अध्यक्ष जालें तेन्ना कोंकणी भाशा मंडळ 60 वर्साच्या उमऱ्यार आशिल्लें. 58 वर्साचें कोंकणी भाशा मंडळ आनी हांव तेन्ना तिशींतलें म्हणटा तशें. आनी अशा वेळार कोंकणी भाशा मंडळाचें अध्यक्षपद घेवप हें मुळात म्हणजे येदे व्हडल्या संस्थेचें अध्यक्षपद घेवप हेंच मुळात आव्हान. पूण म्हाका दिसता कोंकणी भाशा मंडळाचें व्हडपण, त्या संस्थेचें व्हडपण की त्या संस्थेन आमच्या सारक्या तरणाट्यां कडेन ही जबाबदारी वेळोवेळ दिल्या. म्हणजे हांव जरी पयलीं अस्तुरी आसली आनी अस्तुरी म्हणटकर तें थोडेशें चड ब्लोन आवट ऑफ प्रपोर्शन जालें, पूण तरणाट्यांनी हाच्या पयलीं हें आव्हान पेल्लां आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता इतलीं वर्सां जालीं तरी ही संस्था टिकून आसा आनी संस्था वावर करत आसा. आपले जे एम्स आनी हे आसात ती बदलत आसा, म्हणजे काळा प्रमाण बदलत आसा आनी तो बॅटन पास जायत आसा. सो म्हाका दिसता म्हज्या पयलीं जे अध्यक्ष आशिल्ले तांणी बी हें करून दाखयल्लें. आनी 2012 जेन्ना चेतन बाब आचार्य अध्यक्ष आशिल्ले तेन्ना हांव सचीव आशिल्लें.
आनी हांव म्हणन की तेन्नाच्यान तांणी एका तरेन म्हाका तयार करपाक सुरवात केली. म्हणजे म्हजी जी तयारी आसा ती म्हज्या पेक्षा पयलीं म्हाका दिसता तांणी केली, की खंय तरी हांव अध्यक्ष फुडाराक जावंक शकता. आनी त्या तरेन तें ट्रेनींग प्रशिक्षण म्हणजे खूब हाणें म्हणजे तें जाणीवपूर्वक किंवा सांगून न्हय, तें तेन्नाच्यान सुरू जालें. आनी ताच्या नंतर म्हाका दिसता आव्हानां म्हणचे पेक्षा प्रॅक्टिकल सिच्युएशन अशें आयलें, की हांवें 2020 अध्यक्षपद घेतलें जेन्ना कोवीड काळ आयलो. हो. सो एका तरेन सगळें ठप्प जाल्लें आनी एका वटेन कोवीड म्हणजे खरें म्हळ्यार मे म्हयन्यान आमची प्रक्रिया जाता ती प्रक्रिया सुद्दां मुखार वचून थोडेशें नंतर हांवें अध्यक्षपद स्विकारलें आनी मागीर कितें करया असो खूब व्हडलो प्रश्न आशिल्लो. कारण काय जायना, कार्यावळी जायना, तूं भायर सरपाक शकना. अशा वेळार हांव म्हणन की कोंकणी भाशा मंडळाचें जें सदांच वैशिश्ट्य आसा तें म्हणजे टीम वर्क. म्हणजे हांव जरी अध्यक्ष आसलें तरी ती टीम पुराय एकठांय आसता आनी त्या टीम वर्कांतल्यान आमी जे बाकीच्या कोणाकूच शक्य जालें ना तें करून दाखयलें. आमी आमच्यो सगळ्यो कार्यावळी म्हणजे म्हाका दिसता 90% म्हणन हांव ऑनलायन Online व्हेल्यो. जाल्यो. आनी आमकां दिसलें की अरे जातलें काय जावचें ना, पूण त्यो जाल्यो. आनी तातूंत गोंयबाब कथामाळ कथामाळ सारकेल्ली आसा. सुद्दां कार्यावळ आमी ऑनलायन Online केली, घेतली. सर्त ऑनलायन केली. कोंकणी वाचन विश्व सुरू केलें तेन्ना आनी ऑलमोस्ट एवरी म्हणजे दर म्हयनो आमच्यो कार्यावळी जाताल्यो. शिक्षकांक प्रशिक्षण खास करून म्हणजे तेन्ना अशें जाल्लें की शिक्षण सगळें ऑनलायन गेलें आनी तातूंत मागीर कोंकणी भाशेन जायते ऑनलायन रिसोर्सीस ना अशे तरेचो प्रश्न. पूण गोंयभरच्या शिक्षकांक घेवन प्रशिक्षण म्हणया किंवा ते रिसोर्सीस तयार केले आनी हें सगळें टीम वर्कांतल्यान जालें. कारण हें एकट्याक म्हणजे अध्यक्षाक दिसलें म्हणून हें जावप शक्य ना. कारण हो खूब व्हडलो वावर आशिल्लो. process. आनी हांव सदांच म्हणटा की जाणटे ते भुरगे म्हणजे आज सुद्दां हांव केन्नाय उदयबाब भेंब्रे जावं भाई मावजो जावं हांच्या दाराचेर वचून मारपाक शकता आनी ते म्हाका येवप आनी बस आनी कितें जाय काय म्हणून विचारतले. तशेंच तरणाटे. सो जाणटे ते भुरगे मेरेन सगळे कोंकणी भाशा मंडळा कडेन आसा. हे कोंकणी भाशा मंडळाचें सगळ्यान व्हडलें म्हाका दिसता जमेची बाजू जाचो दर एका अध्यक्षाक आदार जाला आनी म्हाकाय तसो जालो. सो आव्हानां आशिल्लीं पूण ती पेलपाक जी म्हणजे जें एक बॅकींग जाय आशिल्लें किंवा जो आदार जाय आशिल्लो तो वेळोवेळी मेळत रावलो आनी त्या तरेन तें काम मुखार गेलें. शक्त बळ वाडोवपाक कितलेशेच खांबे तुज्या मुखार उबे सामकें रावले. सदांच म्हाकाच न्ही म्हाका दिसता सगळ्यांच कडेन आशिल्लें. आनी तें संस्थेचें व्हडपण म्हळ्यार हांव सदांच म्हणटा की कोंकणी भाशा मंडळ म्हणजे आमकां मंडळ व्हड करता ती संस्था तेदी व्हडली आनी म्हणून तें आव्हानां पेलप शक्य जाता. खूप सुंदर. आता एक साहित्यिकाच्या काळजांतलो एक प्रश्न विचारता. कोंकणी भास आमकां खूब लागींची म्हणजे आमचो जीवच म्हणल्यार जाता. पूण तिका फुडें व्हरतले जाल्यार एक दर्जेदार साहित्य हातून येवपाक जाय जाल्यार ताच्या खातीर कितें कितें जावंक जाय अशें तुका दिसता? म्हाका दिसता साहित्य येत रावतलें. म्हणजे एक काळ आशिल्लो जेन्ना कोंकणी भासूच न्ही म्हणटाले लोक आनी त्या सगळ्या प्रवासांतल्यान मुखार सरून जेन्ना साहित्य येवपाक लागलें सुरवातेक तेन्नाय खूब जाणांनी म्हळें की म्हणजे कितलें साहित्य येता आनी सगळें साहित्य दर्जेदार काय कितें ताची समिक्षा जायना आनी आजूय आमी त्याच आरोपांतल्यान वता की समिक्षा जायना, कसल्या कसलें साहित्य येता, दर्जेदार साहित्य आनीक येवंक जाय. म्हाका दिसता साहित्य येवपाकूच जाय, तें चालूच उरपाक जाय. पूण म्हजी तरणाट्यां कडेन एक खूब ल्हान अपेक्षा की दुसरे क्रिटिसायज करतले किंवा दुसरे समिक्षा करतले म्हूण रावनाका, सेल्फ क्रिटिसिजम करा. आनी हें म्हाका दिसता दर एका लेखकान करप खूब गरजेचें की हांव जें बरयतां तें साहित्य खंय आसा. आनी हांव सदांच म्हणटा की आमी लक्की की ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळिल्ले लेखक, साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्ले लेखक आपल्या घराची दारां उक्तीं करून आमच्या खातीर बसल्यात. तूं भाई मावजाक फोन कर, तूं उदयबाबाक फोन कर, तूं सोहेल बाबाक फोन कर, तूं कोणाकूय फोन कर. ते तुका म्हणजे खंयच्याय वेळार ते तुका भितर घेतले, योग्य ते मार्गदर्शन करतले आनी च्या पिवन आनी जेवण जेवून तुका घरा धाडटले. इतले आमच्या कडेन एक्सेसिबिलिटी आसा ताजो आमी म्हाका दिसता वापर करपाक जाय. म्हाका दिसता तें उरफाटें की आमकां हें सगळें इजिली अवेलेबल आशिल्ल्यान आमी तें करनात काय कितें असो प्रश्न म्हाका केन्ना केन्ना पडटा. आनी ताका लागून जितल्या तरेन हें सेल्फ क्रिटिसिजम जावंक जाय तें जायना. समिक्षा जाता, हांव म्हणना की समिक्षा जायना म्हणून, पूण परत खंय तरी म्हाका दिसता आमी थोडेशे कमी आशिल्ल्यान, कमी म्हणजे हांव संख्येच्या हातूंतल्यान म्हणटा की कोंकणी लोक थोडेशे कमी किंवा आमी लागीं आशिल्ल्यान ताका कितें दिसतलें काय, ताका वायट दिसतलें काय, नाल्यार हांवें ताचेर बरयलें जाल्यार ताका तें दुखतलें काय, हे सगळे प्रश्न आयिल्ल्या कारणान जशी घडये हेर भासांनी जाता तशी समिक्षा जायना. पूण म्हाका दिसता जे आमच्या कडेन एडवांटेजीस आसात
तांचो आमी वापर करपाक जाय आनी भाशे कडेन जाता तितले लागीं रावपाक जाय. साहित्य एक तरेन आनी घडये सगळ्यांक साहित्य रचप शक्य जावचें ना, पूण कोंकणी भाशेची सेवा आयज तुमी वेगवेगळ्या तरेन करपाक शकतात. म्हणजे तातूंत शिक्षण आयलें, तातूंत अनुवाद आयलो, तातूंत कितलींशींच मळां आसा जंय तुमी कंट्रिब्यूट करपाक शकता, जें करप गरजेचें. आनी म्हाका दिसता कोंकणी भास ही आमची एंड ऑफ द डे आमची आयडेंटिटी. कोंकणी भाशेन साहित्य येत रावतलें, पूण साहित्याच्या भायर ती आमची आयडेंटिटी. सो जंय जंय त्या भाशेचेर अन्याय जाता कसो दिसता, थंय थंय म्हाका दिसता आयज तरणाट्यांनी किंवा आमी सगळ्यांनीच एकंदर उलोवप गरजेचें, आपलो आवाज काडप गरजेचो आनी ही भास टिकून उरतली ही गॅरंटी आमकां दिवपाक जाय अशें म्हाका खूब प्रामाणीकपणान दिसता. तुजी आई बाबा साहित्यीक फाटबळांतली आसा, लिटरेचर बॅकग्रावंड तुज्या घरान आशिल्लो. Right. जेन्ना तूं कविता बरोवपाक लागली, कविता तुज्यो छापून येवपाक लागल्यो, तेन्ना खंय तरी ओके तांणी बरयलां आसतलें किंवा तांणी हेल्प केलां आसतलें अशें बी केन्ना तुका आयकुपाक मेळ्ळां? खूब मेळ्ळा. म्हणजे इनफॅक्ट हांव तुका सरळ सांगन की म्हजो बाबा जेन्ना गेलो, हांव 19 वर्साचें आशिल्लें आनी हांव बरोवंक लागिल्लें ऑलरेडी आनी छापपाक लागिल्लें. सो छापपाक लागलें तेन्ना म्हाका खूब कौतूक मेळटालें सगळें जालें. पूण बाबा वतकर म्हज्या एका घरच्या लागींच्या मनशान म्हाका सरळ तोंडार सांगलें की आतां आमकां पडटा की तूं स्वता बरयता म्हणून. सो बाबा वतकर जेन्ना 1-2 कविता प्रसिद्ध जाल्यो तेन्ना खडीसाकर म्हूण सदर येतालें सुनापरान्ताचेर, तातूंत तिणें सरळ म्हाका सांगलें आनी म्हाका दिसलें अरे म्हणजे इतलो तेंप तिका दिसतालें की म्हजो बापूय म्हाका बरोवन दिता काय कितें. सो हें जातालें, हें बऱ्याच प्रमाणान जातालें. पूण म्हाका दिसता कितें जाणा, म्हणजे म्हजो बापूय आसूं किंवा एकंदर साहित्य किंवा हेर खंयच्याय क्षेत्रांत जेन्ना आवय बापायची एक फाटभूंय आसून जेन्ना भुरगीं येतात तेन्ना खुबशे फावट म्हाका दिसता ते आवय बापूय त्या भुरग्याचेर एका वेगळ्या तरेन अन्याय करता की चड क्रिटिकल आसतात. म्हणजे म्हजो तरी अणभव तो की म्हज्यो कविता अक्षरशा पिनून बाबान डस्टबिनान उडयल्या की ना ह्यो लायकीच्योच ना म्हूण छापपाच्यो, किंवा ह्यो तूं कोंकणी भाशेक तुजें हें काय म्हूण कंट्रिब्युशन जाल्यार बरोच नाका, इतलें सुद्दां म्हाका म्हज्या बापायन सांगून. इट वॉज दॅट लेवल ऑफ क्रिटिसिजम जातूंतल्यान हांव वयर सरलें. आनी जें बऱ्याच जाणांच्या बाबतींत जाता आसतलें, पूण लोकांक दिसता आसतना दिसता फक्त एडवांटेजीस. आय एम व्हेरी प्रावड की हांव अरुण सिंबाळची धूव, कारण ताणें जें म्हाका दिलां तें म्हणजे आय कॅनॉट एक्सप्लेन इट इन वर्ड्स. हांव शब्दांनी सांगपाक शकना ताणें म्हाका कितें दिलां तें. आयच्या जनरेशन टेक्नो सेवी जनरेशन जें आसा तांकां 30 सेकंदां वयर समज ते कंटेंट गेलो तांकां वाज येवपाक लागता, इतलो म्हणजे तांकां पळोवंकूच वाज येता. आनी अशें जनरेशन जेन्ना आमच्या हातान आतां आसा, जी टॅक्नॉलॉजी कडेन इन्क्लायन्ड आसा, ह्या जनरेशनाक आमी कोंकणी वाटेन कशी हाडपाक शकता? कारण आमकांय खबर आसा आमी संख्येन कमी आशिल्ल्या कारणान हाडपाची गरज आसा. तर कशा तरेन आमी तांकां हाडूंक शकता? तूं 30 सेकंद म्हणटा, म्हळ्यार 3 सेकंदाचेर आमी पावल्यात खंय की पयले 3 सेकंद इज द हूक म्हणटात. सो म्हाका दिसता हाडपाक शकता म्हणचे पेक्षा ऑलरेडी बरेचशें काम तंत्रगिन्यानाच्या आदारान जावपाक लागलां. म्हळ्यार आतां आमी रिल्स तुवें जशें म्हळें किंवा व्हिडियोज म्हणया किंवा ऑडियो विज्युअल कंटेंट म्हणया, ह्यो सगळ्यो गजाली टॅक्नॉलॉजीच्या आदारान कोंकणींतल्यानूय निर्माण जावपाक लागल्या आनी ती काळाची गरज. म्हळ्यार म्हज्या भुरग्याक जर मराठींतल्यान हिंदींतल्यान एनिमेशन्स मेळटात किंवा नर्सरी रायम्स मेळटात किंवा ह्यो सगळ्यो गजाली जर मेळटात जाल्यार त्यो ताका कोंकणींतल्यानूय अवेलेबल आसपाक जाय. तो आयच्या भुरग्यांनी मोबायलाचेर कितले उरचे किंवा टॅक्नॉलॉजीचेर कितले उरचे हो वेगळो प्रश्न, पूण ह्यो गजाली येवपाक जाय. म्हणजे आमी खंयच तंत्रगिन्यानाक लागून फाटीं पडूंक जायना आनी तें म्हाका दिसता बऱ्याच प्रमाणात जावपाक लागला. कोंकणी भाशा मंडळ बरेच प्रयत्न करता, हेर संस्था आसा, इंडिविज्युअल्स आसा जे करतात. आनी म्हाका दिसता तरणाट्यांक कोंकणी कडेन लागीं हाडपाक हें एक बरें माध्यमूय बी. म्हळ्यार जर रिल्स करून किंवा हे जे नव्यो सगळ्यो पद्दती आसा त्यो वापरून जर आयचो तरणाटो कोंकणी कडेन येता जाल्यार वाय नॉट, हो म्हजो पयलो प्रश्न. आनी दुसरें, आमचें जें साहित्य आसा म्हणजे आमच्यो ज्यो पयलींचें साहित्य म्हणया, कविता आसा किंवा आमच्यो कथा आसा, ह्यो पयलींचें साहित्यूय बी आयच्या तरणाट्यां कडेन पावचें म्हणून नवीन माध्यमांचो आमी कसो वापर करूंक शकता हें आमी पळोवपाची गरज आसा. म्हणजे बरेच लोक करता आयज पयलींच्यो कविता घेतात आनी त्यो नवीन पोस्टर्स करून किंवा म्हणून फॉर दॅट मॅटर व्हिडियोज करून आयज घालतात, हाचेर मिडियाचेर घालतात. ऑडियो बुक सारकेल्लो कन्सेप्ट आसा. आज मराठीन आमकां बऱ्याच प्रमाणान पयलींचे जे लेखक आशिल्ले तांच्यो काणयो कितल्यो सुंदर पद्दतीन ऑडियो फॉर्मान मेळटा, त्यो कोंकणींतल्यान कित्याक मेळच्यो न्ही? सो म्हाका दिसता ह्या नवीन माध्यमांचो खंय तरी एक हावको करून घेवच्या पेक्षा ती नवीन माध्यमां वापरून आमी आयच्या तरणाट्यां मेरेन पावपाची खूब गरज आसा. आनी दुसरें,
एआयचो आमकां आज भंय दिसता की अरे एआय सारकेले टूल्स येतले, चॅट जीपीटी आयला आनी ते आमकां साहित्यिकांक खंय व्हरतले काय. पूण कशें आसा न्ही, मागीर आज चॅट जीपीटीन तयार करून जे तूं साहित्य वाचता न्ही, आज सगळ्यांक कळपाक लागला की तूं चॅट जीपीटी वयल्यान तें घेतलां म्हणून, किंवा एआय वयल्यान तें तयार केलां. हें आतां आमकांय बी म्हणजे सामान्य मनशाक सुद्दां तें वाचल्यार कळटा. सो ताजे जे आपले आसा न्ही, म्हणजे जे हुबतले ते हुबतले पॉल म्हणटा पळय, ते हुबतले. सो ताचो भंय म्हाका दिसता आमी करून घेवचो न्हय. पूण जें तंत्रगिन्यान आयज आमच्या हातान आसा, थँक्स टू वॉट एवर, म्हणजे कोविडान तें वाडलें म्हणटात किंवा जें कितें आसा तें तंत्रगिन्यान घेवन आमी ताचो बरो वापर करून ताजो आमच्या भाशेक कसो आदार जातलो हें पळोवन म्हाका दिसता मुखार वचपाक जाय. बाल साहित्य तुवें हाताळ्ळां, म्हणजे तुजो वावर त्या हाचेर मळार दिश्टी पडटा तेन्ना एक बाल साहित्य हाताळटना एक वेगळेच कसब लागता अशें म्हाका जाल्यार दिसता, कित्याक तो खूब कठीण अशें साहित्य, कारण सामकेंच एक कवळे म्हणटा तशें तांचे कडेन आमी डील करतना तेन्ना तूं स्वताक कशें प्रिपेर करता की बाबा हें म्हाका बाल साहित्य, तूं कशे तरेन एक तूं बाल साहित्यिका अशें म्हणटालें तेन्ना तूं कशे तरेन स्वताक तयार करता? हांवें खूब बाल साहित्य बरोवना, खूब प्रामाणीकपणान सांगता. म्हजें एकूच बाल साहित्याचें पुस्तक प्रकाशीत जालां, पूण हांवें बऱ्याच प्रमाणात अनुवाद केला बाल साहित्याचो. आनी ताज्या पेक्षा चड कोंकणी भाशा मंडळान जेन्ना आशिल्लें तेन्ना बाल साहित्याच्यो कार्यशाळा म्हणया किंवा बाल साहित्यकार जे आसात भारतभरांतले किंवा भायले, तांच्या कडेन संपर्क आयलो. आमी बाल साहित्य परिशद आयोजीत करतालीं आनी ताका लागून कितलेशेच बरे बाल साहित्यकार, म्हणजे सुशील शुक्ला जावं, पारो आनंद जावं किंवा राजेश जोशी जावं, खूब बरे साहित्यकारां कडेन चर्चा करपाचो एक वाव मेळ्ळी किंवा एक संद मेळ्ळी. तातूंतल्यान तूं जशें म्हणटा तशें बाल साहित्य म्हळ्यार भुरग्यांचें काम न्हय. म्हळ्यार भुरग्यांचें म्हणटा आसतना आमी ज्या तरेन ते बालिश अशे तरेन पळयतात तें अजिबात न्हय. बाल साहित्य हें सगळ्यान कठीण साहित्य प्रकार. तूं भुरग्यांक ग्रांटेड घेवपाक शकना एक तर, आनी भुरगीं तुका सरळ तोंडार सांगतली म्हाका हें आवडना म्हणून. सांगलें ना जाल्यार सुद्दां ती पुस्तक काडटली आनी सायडीन दवरतली किंवा तें जें कितें तूं तांकां सांगता तें बंद करतली. आनी हें हांव आतां सद्या खाजगी म्हज्या आयुश्यानूय बी दर दिसा पळयता, कारण म्हजे 1.5 वर्साचे भुरगे म्हाका तें सांगत आसता की आपल्याक बाबा कित्याक आवडटा आनी कित्याक आवडना म्हणटा तें. सो बाल साहित्य हो खूब तसो कठीण प्रकार. ताकाच लागून घडये हांव तितलें बाल साहित्य बरोवंक पावना, कारण म्हाका तें कॉन्फिडन्स ना की हांव जें बरयता तें खरेंच बाल साहित्याच्या हातून फीट बसता काय कितें. सो तो प्रवास खूब कितें म्हणटा स्लो आसा. पूण हांव एकच सांगन की हांव आय कॅनॉट एडवायज, कारण हांव स्वता इतलें साहित्य बरोवंक ना. पूण ज्या तरेन हेर सगळ्या बाल साहित्यकारां कडेन हांव उलयलां किंवा तांचें काम ज्या तरेन पळयता न्ही, त्या तरेन भुरग्यांची गरज ही आमी बाल साहित्यांतल्यान भागोवपाकूच जाय. कोंकणीन खूब बाल साहित्य येता आनी कोंकणी भाशा मंडळान खास करून जेन्ना हो वावर आपल्या खांदार घेतलो तेन्ना तर ते एका वेगळ्या लेवलाचेर व्हरून पावयले. 2 पातळीचेर म्हाका दिसता की भुरग्यां खातीर साहित्य तयार जावपाक जाय. आनी एक म्हळ्यार सामकें ल्हान भुरग्यां खातीर जंय तांच्या लेवलाचे कन्सेप्ट्स, म्हळ्यार हांव पळयता आयज म्हज्या बायक जेन्ना हांव पुस्तक दिता तेन्ना राजहंसाची खूब सुंदर हाली बाल साहित्याची पुस्तकां आयल्या आनी तातूंत एक बाय करता खुशां म्हणून, म्हणजे बाय न्हाता बेसिकली, ताची ती चित्रां आसात आनी ते सो ते खूब रिलेटेबल जाता ताच्या खातीर. सो ते परत परत तें पुस्तक हाडटा आनी दिता आनी वाचून दाखय म्हणटा, किंवा नुस्त्यांचें पुस्तक. सो अशे कन्सेप्ट जे ते भुरग्यांक तांच्या भोंवतणी दिसतात किंवा ती जे सद्या कन्सेप्टांतल्यान वतात ते कन्सेप्ट आमच्या बाल साहित्यान येवप खूब गरजेचें. आनी ते जाता तितले साद्या सोंप्या हातून आनी चित्रांच्या माध्यमांतल्यान. आनी दुसरें म्हाका दिसता जशी जशी व्हड जाता तशी आमी खंय तरी ठरयलां की भुरग्यांक हें न्ही आनी भुरग्यांक हें दिवप, हें आमी ठरयलां आमच्या मर्जी प्रमाण आनी आमच्या गरजे प्रमाण. म्हाका दिसता भुरग्यांक खंयचीच गजाल दिवप ना अशें कितें आसपाक शकता, कारण ते एज मच आमचे घटक. तूं कशे तरेन दिता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. की आमी पयलीं म्हणटाले की अरे मरण किंवा झगडी ह्यो गजाली तूं भुरग्यांक कित्याक आतांच सांगता, भुरगें न्ही तें, ताका कित्याक कळचें. पूण तें पळयता न्ही, ते आपल्या भोंवतणी कोण तरी मरता तेन्ना कितें जाता तें पळयता, किंवा कोण तरी झगडटना पळयता, किंवा वाद जाता तें पळयता. सो ज्यो गजाली ताका आपल्या दोळ्या मुखार दिसता त्यो ताका साहित्यांतल्यानूय मेळपाक जाय. त्यो कश्यो दिवप हें साहित्यकाचें, हें लेखकाचें काम. जर म्हाका अजून हांव त्या लेवलाचेर पावलां अशें म्हाका दिसना म्हणून हांव जाता तितलें त्या हातून फाटीं रावता. पूण बरें साहित्य जेन्ना वाचूंक मेळटा, म्हळ्यार पारो आनंद सारकिल्ली लेखक, शी इज वन ऑफ माय फेवरेट्स. तिणें जे कन्सेप्ट्स बाल साहित्यान हाडल्या, म्हळ्यार टेररिजम आनी तुजें
हे म्हणटात जशें इंडिया पाकिस्तान वॉर म्हणया किंवा रिलिजियस डिफरन्सीस अशा तरेचे कॉन्सेप्ट्स भुरग्यां खातीर तिणें आपल्या बाल साहित्यान घेवन आयल्या. सो म्हाका दिसता भुरग्यांक आमी सगळें दिवपाक जाय. कशे तरेन दिवप, तूं कशे तरेन मांडटा हें एका लेखकाचें कसब, आनी आय होप केन्ना तरी हांव त्या कसबा मेरेन पावतलें. नक्की नक्की. खूब वेळा कितें जाता जाणा, एक आमी साहित्य जेन्ना जल्माक घालता की आमी साहित्य आमी बरयता एकदां क्रिएटिविटी ब्लॉक किंवा मेंटल ब्लॉक अशें तुका केन्ना हो जाला? खूबदां जाला खूब आनी म्हाका जाला. दिसता सगळ्यांक जाता आसतलो तो. पूण एक गजाल म्हणजे हांव परत परत माधव बाबाचें म्हाका तें खूबदां अशें इट रिंग्स इन माय मायंड की जें दिसता तें तरी बरोवन दवरा, आनी तें हांवें प्रामाणीकपणान केलां. की म्हाका दिसता की अरे म्हाका आतां सद्या बरोवप शक्य ना, आय एम गोईंग थ्रू अ बॅड फेज वॉटेवर, म्हणजे म्हाका मूड ना कितें, पूण जें तुका स्ट्रायक जाता त्या मुवमेंटाक तें हांव खंय तरी नोट करून दवरता. आनी म्हाका तेजो खूबदां फायदो जाला की कांय दिसांनी किंवा कांय म्हयन्यांनी किंवा वर्सान सुद्दां हांव तें केन्ना केन्ना घेवन बसता पळय, ताजी कविता जाल्या किंवा ताजो एक लेख जाला किंवा कितें तरी ताजें जाला. सो म्हाका दिसता हो मायंड ब्लॉक येता. म्हणल्यार पूण खंयच्यातल्यान तरी तूं भायर सरपाची सामकें मार्ग काडटा. वाचपाचें बंद करूंक जायना किंवा डिस्कनेक्ट जायनाका. इतलेंच हांव सांगन की जेन्ना जेन्ना मायंड ब्लॉक येता किंवा इफ यू गोईंग थ्रू समथींग, स्टे कनेक्टेड विथ द कम्युनिटी. एक Yes. लेखक म्हणून प्रोग्राम्स जातात कितलेशे, प्रकाशन सुवाळे जाता, नाल्यार साहित्य कितें तरी जाता, किंवा आयज आमच्या कडेन मोबायल आसा, कमीत कमी एटलिस्ट त्या मोबायलाचेर कितें कितें गजाली आसतात. सो थंय कनेक्टेड एटलिस्ट रावप म्हत्वाचें. आनी ओके, लेखनाक तुका एक थोडो ते ब्लॉक आयलो, दॅट इज ओके, पूण तूं तातूंतल्यान वयर सरपाक शकता. एक निमणो प्रश्न हांव घेता आनी हें करता. तुवें करियराची सुरवात पत्रकारितेंतल्यान केल्ली, एक थोडोसो मदीं ब्रेक आनी परत तुजें पावल एज अ न्यूज डायरेक्टर द वॉयस गोंय हातूंत जाल्या. पयलींचें आनी तुका साहित्यीक बॅकग्रावंड, आतां हो तुजो साहित्यीक बॅकग्रावंड आनी आतांचे पयलीं जशे तूं विशय हाताळटाले आनी आतां विशय हाताळटा, तातूंत तुका कितें फरक दिसता? हांव इतलेंच म्हणन की आयज हांव जें आसा म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळ येदी व्हडली संस्था सांबाळटनाय म्हणया किंवा आयज पत्रकारितेन म्हणया, ती म्हजी जी तेन्ना सुरवात जाल्ली 2006 इनफॅक्ट, म्हणजे हांव तेन्ना म्हजें कॉलेजूय सोंपून आशिल्लें, हांव सुनापरान्तान कॅम्पस रिपोर्टर म्हूण जॉयन जाल्लें. आनी त्या दिसाच्यान जी सामाजीक जाणीव जी म्हाका तितली नाशिल्ली अशें हांव म्हणन, ती जी सामाजीक जाणीव त्या पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान मेळ्ळी, ताका लागून हो प्रवास फुडें घडलो. 2008 हांव सुनापरान्तान सब एडिटर म्हणून फूल टायम जॉयन जालें. ताच्या नंतर वेगवेगळे कडेन जॉयन जावन मदीं गॅप घेवन आयज परत द वॉयस फॉर गोंय हातूंत न्यूज डिरेक्टर म्हणून जॉयन जाला. सो तो प्रवास म्हणजे हांव जर एक खंयच्या गजालीक एक क्रेडीट दीन वेगवेगळ्या म्हज्या हातून टप्प्यांचेर, जाल्यार तो पत्रकारितेचो प्रवास आनी ताजी सुरवात ताका ताचें खूब व्हडलें कंट्रिब्युशन आसा म्हज्या आयुश्यान. सो पत्रकारितेन निश्चित बदल जाला. तेन्ना आमच्या कडेन वॉट्सॅप नाशिल्लें, सोशल मिडिया तर नाशिल्लीच. आनी आयज जेन्ना आमी पत्रकारितेचो विचार करता तेन्ना खुबश्या घटकांचो विचार करचो पडटा. म्हळ्यार चॅनलाचेर तूं कितें दाखयतलो ताच्या पयलीं तूं सोशल मिडियाचेर कितें दाखयतलें, तें फेसबुकार कशें दिसतलें, इंस्टाग्रामार कशें दिसतलें, तें वॉट्सॅपार कशें वतलें, अशे वेगवेगळे फॅक्टर्स म्हाका दिसता तयार जाल्या. पूण एक गजाल जी तेन्नाय आशिल्ली, आतांय आसा आनी ती बदलूंक ना, तें म्हणजे तुमी जर प्रामाणीकपणान लोकांचे, समाजाचो आनी सामान्य मनशाचो मुद्दो किंवा सामान्य मनशाचो आवाज लोकां मुखार हाडलो, जाल्यार लोक तुमकां तितल्याच बऱ्या पद्दतीन प्रतिसाद दिता. आनी हें आमचो चॅनल सुरू जाल्ले 1-2 म्हयनेय जावंक ना, पूण ह्या 2 म्हयन्यान आमकां कळपाक लागला की कशा तरेचो प्रतिसाद मेळटा. सो आमी जेन्ना द वॉयस म्हणून चॅनल काडलो तेन्ना आमकां खरेंच लोकांचो आवाज जावपाक जाय म्हणून तो चॅनल सुरू जाला. आनी त्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता की पत्रकारितेन हेर सगळें बदलतलें, पूण तूं जर प्रामाणीक आसा आनी तूं जर लोकां कडेन कनेक्टेड आसा आनी तुका लोकांचो आवाज कितें हें जर कळ्ळें, जाल्यार 2006ची पत्रकारिता तीच आशिल्ली, आयची पत्रकारिता तेच आसा. तुमी लोकांचो आवाज जावप गरजेचें. हय, म्हणजे अशें म्हणटात न्ही की साहित्यकारा कडेन बसले जाल्यार भरपूर गजाली आनी विचारन दिसता, पूण वेळा खातीर आमकां हांगा थांबचें पडटा. आयच्या साहित्य दर्पण कार्यावळीन तुमी मुजरत आयली, वेळान वेळ दिवन आयली आनी आमच्या हातूंत म्हणटा विचारांच्या आंगणान तुमी आनी भर अशे तुमचे कितलेशेच विचार मांडिल्ल्या खातीर हांव तुमकां दिनवाजतां. आनी हांव मानसी केरकार तुमकां सगळ्यांक दिनवाजतां. देव बरें. देव बरें करूं.